एकदा तिका वध केलो ती जावंक शकना, पूण ती देवी रुपान तुका दिश्टी पडटली। जेन्ना तूं वतलो तेन्ना तुका ती दिश्टी पडटली आनी ती मागीर कडपांतल्यान वयर सरता आनी तेका परशुरामाक आपलें दर्शन दिता। आनी सांगपाचें म्हळ्यार म्हाका तुजें अशें एक सांग, आतां कितलीं वर्सां जालीं तुमी आपलें म्हळ्यार करता, तुमची परंपरा जी आसा ती कितलीं वर्सां म्हळ्यार चालू आसा? आतां आमी हे 55 वर्स 55 इयर्स जालीं आमी करता। हेजे पयलीं म्हाजो काका दिनेश रायकार आनी चंद्रकांत रायकार हे करताले आनी तेंच्याच वतीन हांव हें शिकोन आतां 30 वर्सां जालो हांव करतां। आनी एक सांग, तूं वर्सांवस तुगे भशेन एक एक तरेचे करूं सोदता तूं, म्हळ्यार एकदां डबल म्हणटा केन्ना करून? ना ना, डबल ना ना ना, वर्सांवस चेंज आसता। तुजे भशेन कितें नवें आसा तें दाखोवपाचें, तुजें काम हाडपाचे प्रयत्न आसता? आनी ती कितें आसता, चड करून आमी धार्मीक करता, कित्याक देवाच्या वयर ते दाखोवपाचें आसा स्टोरी, देवान आमचें कितें केलां म्हणजे हे लोकांक कळ्ळी। आनी भोव थोड्यांक कोणाकच कळपाचें ना कितें ही स्टोरी कितें आसा ती। आतां हाजें म्हळ्यार कितें, आतां पळय तो मदीं आसा तो परशुराम, मदीं आसा तो परशुराम आनीक मदीं आसा ती रेणुका देवी आनी हो जमदग्नी तिचो घोव। हा म्हणजे तेजे त्या हाणें म्हळ्यार त्या शस्त्रांताची तो त्या परशु म्हणटा तेका, त्या परशु शस्त्रान तेजी घोंटी उडयल्ली आसा। आपल्या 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 बापायची आज्ञा पाळून ताणें तेजी शिर्वत केल्लो आसा। आनी एक सांग म्हळ्यार, आतां हे सीन बी आसा न्ही, तुमी आतां अशें अदमास तुवें खर्चा वणें पळयता काय तूं एक लोकां लागून करता? ना ना, हें आमचें कितें, आमी आतां इतले वर्सांवस करतात, लोक खूब पयसल्यान येतात। आमचो बाळेगांव, कुंकळे, सावरकड्यार, ओसळण्या ह्या गांवच्यान लोक येतात, तशें काणकोणच्यानूय लोक येतात, ते जाणा वर्सान आमगेर आसता सिनरी म्हणून, ते मुद्दम येतात। आनी आमचे भुरगीं, आमची फॅमिली म्हाका प्रोत्साहन दिता, कितें तूं कर, सिनरी कर, हें कर म्हणून प्रोत्साहन दिता। आनी आमचे भुरगे रातचे म्हाका खूब हॅल्प करतात। आनी हें सगळें मटेरियल बी आसा न्ही, तूं तें चडच खंयच्यान हाडटा? हांव हें मटेरियल सारकें सावंतवाडी थंयच्यान हाडटा। वर्सांवर चड थंयच्यान हाडटा तूं? वर्सान वर्स सावंतवाडीच्यान, म्हणजे बॉम्बेच्यान त्यो मुर्त्यो, म्हणजे ह्यो गोंयान चडश्यो मुर्त्यो करिनात, ह्यो आतां फायबर मुर्ती आसा, ह्यो आतां मातयेच्यो न्हय, ह्यो फायबर मुर्ती, पूण ते त्यो बॉम्बे तेंकां चड कला आसता, बॉम्बेच्यान ते सावंतवाडी म्हाका धाडून दितात, मात थंयच्यान कलेक्ट करून हांव गोंयान हाडटा। तुगे भशेन ती पयली ऑर्डर दिवची पडटा तुका? पयलीं एक 2-1.5 म्हयने ऑर्डर दिवची पडटा, उपरांत तुका त्यो मुर्ती मेळटात। म्हळ्यार आसा तशें, एक आमच्या लोकांक खबर आसा की दुर्गेश एक नविदाद वर्सांवस कितें करतलो, म्हणून मुद्दम म्हाका दिसता हांगा लोक खूब अशे येतात म्हळ्यार पळोवपाक, त्या दुर्गेशान म्हणून कितें केलां काय, अशें लोकांच्या मनां एक हें आसता, उत्सुकता आसता। आनी दुर्गेश तुवें अशें खूब अशी म्हायती दिली आनी हे अशेंच तुका सदां यश मेळचें आनी बरें बरें सीन, म्हळ्यार तुजे सदां हांवें पळयल्यात की सीन जी आसता ती मुवींग आसता, म्हळ्यार कित्याक तरी एक तुका लोकां मुखार एक देखावा दाखोवपाचो एक तुजी इच्छा आसता। तेन्ना दुर्गेश बाब आनी तुमच्या फॅमिलीक
हांव म्हाजे वटेन तुमकां सदां दीर्घ आयुश्य मेळचें आनी गणपती बापा तुमकां बरें आरोग्य दिवचें आनी सगळ्यांक हांव परत एकदां तुमकां नमस्कार करता. तुमी म्हाका एक चान्स दिलो की एक व्हिडियो करपाक, हो व्हिडियो तुमच्या लोकांक वर्ल्ड ओवर इंडिया वर्ल्डाक पावतलो. कित्याक यूट्यूब शिवब्रह्मा यूट्यूब चॅनल जें आसा तें सदांच काल म्हागे सुमार एक 50-60 हजार म्हागे व्यूवर्स आसा सद्याक. हे टी म्हागे पळयतात, तुमी पळयात शिवब्रह्मा यूट्यूब चॅनल जें आसा तें तुमी पळयात, तेजे तुमकां सगळें पळोवपाक मेळटलें. तेन्ना तुमकां देव बरें करूं. आनी हे हो जो व्हिडियो आसा आयचो आमचो गणपती लागून तुवें केल्लो आसा हो सगळे लोकां मुखार वतलो हातूंत दुबाव ना. देव बरें करूं. नमस्कार. देव बरें करूं. सतीश शिरोडकर नमस्कार. देव बरें करूं.